संथालगी संवाद अ डायलॉग विद सेंट्स। दैजवल 24/7 टीवी पळतले आमच्या समस्त कोंगणी वीक्षकांक नमस्कार। संथालगी संवाद अ डायलॉग विद सेंट्स या कार्यक्रमाक तुमका सर्वांकी स्वागत। तुमचे लगे आतुराय आसूंक पुरो आज खंयची सांत या सांतीण आमच्या संगता येवन उलयता म्हणून। वही ही भारतीय सांतीण तुमकां उडास आसा जाल्यार 13 ऑक्टोबर 2019 म्हळ्यार 13 ऑक्टोबर 2019 पापा फ्रांसिसान सांतीण म्हणून पासारलेली आमची एक भारतीय सांतीण सांत मारियम तेरेजा आज आमच्या संगता आसा। तुमी तिच्या विशयांत कितले जाणांत ते म्हाका कळीत ना, पूण हांव कंडी जाणां की साबार जाणांक तिच्या विशयांत गूंड जणवाई ना। देखून आमी ह्या सांतिनेकस आज आमच्या स्टुडिओक आपोवन तिणें सोलोन आयिल्ली वाट आनी आज ती सांतीण जाल्या जाल्यार ताका कारण कितें, तिच्या जिणयेचो सॅक्रिफीस कितें, तिच्या जिणयेचें प्रेरण कितें, हें सगळें तिच्या तावणसो आमी आयकुया। सा मारियम तेरेजाक दैजी वर्ल्ड स्टुडिओक सोर वीक्षका तर्फेन स्वागत। देव बरें करूं। हांव शेजारच्या केरळान जल्मून व्हड जाल्ली। तुमचे मदें येवंक आनी म्हजी जिणये काणी तुमकां सांगूंक व्हड संतोश पावता। बरें, केरळांत जल्मल्ली गजाल आमकां कळीत आसा आनी आमकां शेजारी राज्य तो, पूण तूं खंयसर आनी केदाळा जल्मल्ली? हांव 1870 आनी 76 वर्साच्या April 26 इरिंजालकुडा शहराच्या पुतिनचिरा हळ्ळेंत जल्मल्ली। आमच्या हळ्ळे लागीं शतमाना आदी सांत थॉमस आपोस्तल आयिल्लो आनी ह्या प्रदेशांत आजून जिवाळ क्रिस्तांव वावरत आसा। आमचें कुटुंबा नांव आसा चिरामल। ह्या कुटुंबान पवित्र सभेक सबार दैवीक आपोवणी दिल्यांत। तुज्या आवय बापाय विशयांत आमी जाणा जावयेत गे? म्हजो बापूय तोमा मान गुडयन आनी म्हजी आवय अन्ना तांडा। म्हजी आवय ताची दुसरी बायल। म्हज्या बापायची पयली बायल मारिया कुट्टी प्रसूत जाताना अंतरली। उपरांत तो म्हज्या आवय लागीं काजार जालो। तुमी कितली जाणां भुरगीं? मारिया कुट्टी तावन म्हज्या बापायक दोगां भुरगीं आशिल्लीं आनी आमी तेगा ओट्टूक 5 जाणां। पूण तुमचे नंबर कितले सर येत गे? 3रे म्हज्या फुडें आनी उपरांत दोगां जाणां। तुका तेरेज म्हणून आपयतात, हें खंयचें तेरेज? आवेलाचें सांत तेरेज, जेजूचें ल्हान फूल। हांव जल्मताना 3 वर्सांचें आशिल्लें। भौशा तेरेज आनी आमच्या दैज वर्ल्डाच्या आखा चड इल्लो संबंद आसा म्हणून भोगता, कित्याक म्हळ्यार हाच्या पयलें दोन सांतीण तेरेज आमच्या संगात आयल्यात आनी आज 3रे तुमी हांगासर पावल्यात, आमकां भोव खुशयेची गजाल। आवेलाच्या सांत तेरेजाचें चिंताप आनी गूण म्हजे थंय ल्हानपणार तावनूच प्रकासले म्हणटात। म्हळ्यार तशें म्हळ्यार? ताची आध्यात्मिकता, मागणें, नियाळ, ध्यान आनी धैर्य म्हाका भोव प्रेरण जालें। ल्हानपणाचें कांय तरी उडास आसा? आमी 5 जाणां भुरगीं, दोग सले आनी ते घासल्यो, भोव मोगान जियेतलें हांव। म्हजी आवय आमच्या अत्मीक वाडावळीक चड गुमान दिताली। तिस्स आमचे दोतोनेची शिक्षकी, व्हडा भक्तीपणान ती आमकां मागणी आनी सुवार्थेचीं गणितां विवरिताली। आमोरेची गांठ वाजिल्लीस ती आमकां मागण्याक आपयताली आनी आमी कितेंय करचें आशिल्लें रावून मागणें करतालें हांव। पवित्र त्रिंदादिचो मिस्तेर कश्टांसो तरी तिच्याच उतरांनी ती आमकां विवर्सिताली। जेजूचें कश्ट मरण ती इतल्या अपुर्बायाच्या उतरांनी विवर्सिताली तें आयकून आमच्या दोळ्यांत धावन दुखां येतालीं। हे वरवीं ल्हान प्रायर तावन हांवें प्राजीत आनी मागणें करचें शिकली। कुर्सायिल्लो जेजू म्हज्या काळजांत कंसुल्लो। हे दिशेन म्हाका एक विशेश अनुभव जाल्लो। कसलो अनुभव? एक पावटी जेजून कुरीस वावोवन कालवार दोंगरार वेचें चिंताप म्हजे मोतींत आयलें। देखून हांवें
म्हजे पाटीर एक व्हड फातर बांदून दिंभेर पडून वसोंक सुरू केलें. तितल्यार जेजू बाळोक म्हाका दिश्टीक पडलो आनी म्हजे पाटी वयलो फातर उडोवन तोच म्हजे पाटीर बसलो. तुवें कितें गेलें? जेजू बाळकाक घेवन मुखार गेलीं. वा, जेजू बाळकाचो हांवें भोव मधूर घडयो न्ही गे. म्हजें भक्तीपण आनी म्हजें प्राजीत पळोवन म्हज्या आवयन म्हाका मीत सांबाळूंक सत्राय दिल्ली. जेजूचे कश्ट नियाळून हांव प्राजीत आनी मागणें करतालीं. पूण तें विप्रीत जालें म्हूण म्हज्या आवयन म्हाका जायते पावटी सांगिल्लें आसा. म्हज्या 9 वर्सांचे प्रायर हांवें जेजू पासून जियोंक आनी नितळ निस्कळ जिणी जियोंक निर्धार केल्लो. म्हाका ल्हान प्रायर कुंगार सेवंक मोन आसलें. पूण विकारान 10 वर्सांचेर म्हणटना म्हाका भोव व्हड दूख भोगलें. शेजारचे फिरगजेक वचून कोणायकी कळीत नासतना कुंगार सेव्या म्हणून आलोचना आयली. पूण तशें वचूंक असाध्य जाल्ल्यान राखाजय पडलें. तूं ल्हान आसतना तवळ तवळ तुजी भलायकी बिगडटली अशें आमी आयकल्लो उगडास आसा. म्हज्या प्राजिता आनी उपासा वरवीं जावयेत. थोडे पावटी आख्खी रात हांवें मागिल्लें आसा देखून म्हजी मांय म्हाका तिचे लागीं न्हिदोंक सांगलें. पूण तिका हांवें सारकी जाप दिल्ली. कसली जाप? तुजे सांगात न्हिदोंक हांव कांय ल्हान बाळशें न्हय, हांव व्हड जाल्या. ही जाप आयकून ती विस्मीत जाली आनी हें सगळें हांव खंय थावन शिकलीं म्हूण विचारी लागली. हांव अस्कत आशिल्लें देखून तिणें म्हाका गांवच्या पंडिता लागीं व्हेल्लें. पूण ताचे वखात घेवन म्हजी जिरवण रावली आनी म्हाका पोटांत दूख सुरू जाली देखून ताची वखदां रावयली. उपरांत हांव बरी जाली. पूण म्हज्या आवयक समाधान नातिल्लें. म्हाका दुसऱ्या वैजा लागीं वखदाक व्हरूंक आलोचन करताना तिका हांवें स्वस्थ सांगलें, देवान म्हाका बरें केलां आनी हांवें परत्यान पिडेस्त जावंक आशें नाका. म्हजी जाप आयकून तुका देवाचेर गुजकी चड भावार्थ आसा म्हणाली. तूं इस्कॉलाक वचूंक न्हय? आमच्या काळार एक मेस्त्रीचें इस्कॉल आशिल्लें. तातूंत कितें शिकयलें तें शिकोवंक प्रयत्न केलें पूण म्हाका शिकोवंक मोन नातिल्लें. हेरां संगे उलोवंक बरसोंक आनी खेळोंक म्हाका खुशी नातिल्ली देखून म्हज्यो सांगाती म्हाका सांतीण म्हूण तमाशें करतालीं. पूण म्हाका तेगा इश्टिण्यो आशिल्ल्यो. आमी तवळ तवळ सांगाता लागशिल्ल्या इगर्जेक वेतेले हांव, मागतेले हांव आनी इगर्जेंतल्या इमाजींक फुलां दवरतलें हांव. पूण हांव 12 वर्सांचें आसतना म्हजी आवय देवाधीन जाली. आवचीत देवाधीन जाली? म्हज्या निमाण्या भयणीक प्रसूत जाल्या उपरांत तिची भलायकी बिगडली. सुमार 2.5 वर्सां ती पिडेस्त आशिल्ली. शेकी 1888 आनी 1889 वर्साच्या मार्चाच्या 2 वेर ती अंतरली. ताच्या उपरांत हांवें म्हजें इस्कॉल बंद केलें. कितें करचें म्हणलें कळीत जालें ना. आवयचें अकालीक मोर्न स्विकार करूंक म्हाका कश्ट जालें. मोरी जावंक पावली म्हजो आदार आनी बुजावण. तवळ हांवें अशें मागिल्लें आसा, मोरये तूं म्हजी आवय आनी हांव तुजी करी दू जावंक प्रयत्न करतां. तुवें तुजो वेळ कसो पसार करनासलें? शेजारच्या घरा गेली आनी पिडेस्तांची भेट केली, तांची सेवा केली. म्हजी सेवा पळोवन थोड्यांक म्हजे विशीं सवालां उदेली. कसलीं सवालां? म्हज्या काळार म्हज्या प्रायेच्या चलयांक शेजारा वसोंक वा हेरांची सेवा करूंक एका तराची समाजीक बंदड आसली. 12 वर्सां बरयल्लेंच चलयांक भायर वचोंक आडवारिल्लें. थोड्यांक म्हजें धैर्य मेसवालें. पूण थोड्यांक हांवें घरा घरा वेचें पसंद नातलें. आमच्या सुया जगाक पर्यंत तें बरें दिसलें ना. पूण हांव संप्रदाय उतरन पेल्याक आदार दिवंक फुडें सरिल्ली. अशें जेजून पिडेस्ता थंय दाखयल्लो मोग गरजे वतनांक दाखोवंक भायर सरली. आस्पत्र्यो नातल्या त्या वेळार जें कितें हांवें केलें तें लोकांक उपकारलें
आनी मौनपणी जायत्यांक क्रिस्ताची वळख जावंक प्रेरण जालें. पूण तितल्यार म्हाका उपाद्र सुरू जाले. उपाद्र? कोणाचे उपाद्र? आनी कोणाचे? देवसाराचे. देवसाराक बोरें केल्लें पळोवंक जायना. तो बोरें केल्ल्यांक सड उपाद्र करता आनी तांणी निराशी जावंक कारण जाता. देवसारा धर्मान म्हाका बावडता आनी म्हज्या निश्कळ जिविता विशीं ताळण्यो आयल्यो. देवाचेर म्हजो भरवसो हारलो. म्हज्या अत्मीक डिरेक्टरा विशीं अपदैर भोगलें आनी म्हजी अत्मीक उर्बा निवली. म्हाका इगर्जेक वेची वाटस दिसना जाली. कुंभार संसस्सो नाका म्हूण जालो. नमुन्यावार चिंतना आयली आनी सपनां पडलीं. जेवणांत रेंव माती आनी शेण मेळ्ळें. म्हाका जियोवचेंस नाका तशें दिसलें. पूण सामारिया हाचे वयर कशें तुवें जैत वेलें? तितल्यार म्हाका देवान एक भाग्यवंत याजक बाप जोझेफ विदायतिल्लाक म्हजो अत्मीक डिरेक्टर जावन दाखोवन दिलो. तो आमच्या फिरगजेक रेतीरे वेळी कुंभसाराक आयिल्लो. हांवें ताचे लागीं कुंभसारांत म्हजी परिगत सांगली. देवाच्या दयेन थोड्या म्हयन्यांनी बिस्पान ताका आमचो विकार जावन धाडलो. तशें जाल्ल्यान ताच्या मार्गदर्शना काल हांवें म्हज्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक प्रयत्न केलें. हय, पूण हांवें आयकलां तुमच्या काळार चलयांक भोव बेगीन काजार जातालें म्हणून. पूण तूं कशी अहंकार उरली? 12 वर्सांचेर म्हजी आवय देवाधीन जाली. हांव एक सुरी जाली. म्हजो बापूय दुसरे बायलेच्या मरणा वरवीं विरार आनी सोऱ्यासो गुलाम जालो. तो व्हळो केरळांत काजार म्हळ्यार विपरीत दोत आनी संभ्रम. म्हजी भलायकी बरी नातली. त्या शिवाय म्हजी साल आनी देवसाराच्या उपद्रांक लागून जावची परिगत पळोवन प्रस्ताप काडूंक कोणूच नातली. ल्हानपणारच हांवें अंकवार रावन पेल्याची सेवा करचो निर्धार केल्लो आसता. काजाराचो विशय आयलो ना. दुबळ्या आनी पिडेस्त चलये लागीं कोण काजार जाता सांग. पूण पिडेस्तांची सेवा करूंक तुका कशें प्रेरण लाभलें? पवित्र कुंभारांत हांव दिसपोडते मिसाक वेतली आनी तवळ तवळ कुंभार सेवताली. इगर्जेक प्रवेश जाताना भक्तीपणी आग्मेंतांत म्हजेर कुर्सासो गुर्त काडताली. उपरांत मीस सुरू जाता पर्यंत मागणी म्हणटाली. आलतारीच्यो वाती पेटयतना म्हजे ते देवाच्या मोगाचो उजो पेटोवंक अत्रेकताली आनी म्हज्या पातकां पासून देवाचें बोगसाणें मागताली. मिसाची मागणी म्हाका समजनातली कित्याक ती सिरियन भाशेन आसली. पूण जें कितें याजक करता तें पळोवन भक्तीपणी तांदूळ वांटो घेताली आनी जेजूच्या कुर्सा मोर्नाच्या बलिदानांत वांटो घेताली. म्हाका घरा रावच्या की इगर्जेंत आसूंक संतोश जातालो. पूण तुवें कोवेंताक्रिकच्या विशयान चिंतूंक घातलें? हांवें कोवेंताक कामाक भरती जावंक चिंतिल्लें आनी एक पावटी गेल्ली. तांणी म्हाका घेवंक ना. बगार हांवें दुसरे कडेन काम सोदूंक सुचन दिलें. पूण हांवें घरास रावचो निर्धार केलो. उपरांत खंय एक सुर्या सुवातेर वचून माग्या म्हणली आलोचना आयली. पूण जेवणाची आनी म्हजी भलायकी चिंताना ती आलोचन सांडली आनी घरास रावली. पूण देवसाराक तें बरें दिसलें ना जावयेत देखून तांणी म्हाका उपाद्र करचें रावयलें ना. त्या वेळार हांवें मोरयेसो आनी भाग्यवंत जुजेसो आदार मागलो. तांणी म्हाका बुजयलें आनी तांचो आदार भासायलो. जायते फावटी जेजू कुरीस वावोवचें दृश्य म्हजे मतींत येतालें आनी ताचे लागीं हांवें म्हजे कश्ट सांगले. तांणी म्हाका जेरुजलेमाच्या स्त्रियांक बुजयल्ले बरी बुजयलें आनी धैर्य दिलें. आमी आयकलां जेजूचे घाई तुजेर घसरले म्हणून वयगी. हे विशीं हांवें कोणाकच सांगूंक ना तरी ह्या घायांत हांव वाळच्या रक्ता वरवीं ही गजाल म्हज्या लक्षेल्यांक कळी जाली. म्हज्या गायां वरवीं हांव कश्टालें. म्हजे पांय ह्या गायां वरवीं सुस्ताले.
म्हज्या काळजा लागसार रगत वाळतालें, हात रुखापुरी जाताले. हें सगळें एक दीस दनपरां 2 वरार घडलें. 1905 सप्टेंबराची 6 तारीख ती जेजोनू मीस बेटोवचें दृश्य म्हाका दिसलें. त्या मिसावेळी ताणेंच म्हाका कुमगार दिलो आनी एका आंजाक म्हज्या काळजाक बली मारूंक सांगलें. आंजान तशेंच केलें. म्हज्या काळजांत हांव रगत वाडलें. हे विशीं हांवें गूट सांबाळ्ळो. म्हज्या अत्मीक डिरेक्टराक हांवें हे विशीं सांगलें आनी ताणें बिस्पाक हे विशीं माहेत दिल्ली. पूण हें सगळें सत म्हणपात येवंक ना. ताका दुबाव आसलो. म्हजी गजाल आयकून जायतो लोक म्हाका पळोवंक येतालो. म्हाका हें सगळें बरें लागनातलें. म्हाका म्हजे इतल्याक सोडा म्हूण हांवें सांगल्यारी लोकांचो जमो सोडलो शिवाय उणो जालो ना. देखून बाप विदायत दिल्ल्यान म्हाका एक विंगड घर करूंक आलोचन केली आनी हे विशीं बिस्पा लागीं सांगलें. पूण म्हजी काणी आयकून बिस्प हें सगळें मानसीक पिडा म्हूण समजालो आनी बाप विदायत दिल्ल्याची आलोचन मानून घेवंक ना. घरा म्हज्या बापायक आनी भावाक लोकांचो जमो विरारायक कारण जालो. म्हजें काजार जावंक नातलें आनी हे वरवीं लोकांक उलोवंक सडीत कारण जालें. देंवसाराच्या उपाद्रा वरवीं म्हाका म्हज्या घरच्यांक आनी शेजारा व्हड समस्या जाले. तितल्यार बिस्प लागशिल्ल्या कार्मेलीत कोवेंताक मिसाक आयिल्लो. ही खबर म्हाका मेळिल्लीस हांवें म्हजे एके इश्टिनी संगी ताका मेळोवंक गेली आनी ताचे लागीं म्हजी आख्खी गजाल सांगली. बिस्पान म्हाका लागशिल्ल्या ओल्लोर कोवेंतांत आसरो घेवंक सुचन दिलें. कांय सिस्टरां म्हजें चलन वलन व्हरोन पळोवन ताका म्हजे विशीं वर्दी दितली म्हणून तो बरवसलो तशें म्हाका भोगलें. आनी तुवें तें ताचें सुचन मानून घेतलें. वय म्हाका बांदपासांतलें सुटिल्लें बरी भोगलें. अशें 1912 वर्साच्या नोव्हेंबर 26 वेर हांव ओल्लोर कोवेंताक पावलीं. तो व्हळो म्हाका 30 आनी 6 वर्सां भरिल्लीं. कोवेंताच्या सिस्टरांनी म्हाका मोगान स्वागत केलो. आतां कोवेंतांत तुका कशें भोगलें आसा मरियम? देंवसाराचे उपाद्र कोवेंतांत रावले नात. म्हज्या गायांत हांव रगत वाडलें आनी म्हजे कश्ट आखेर जाले नात. थोड्या दिसांनी हांवें म्हज्या अत्मीक डिरेक्टराक पत्र बरयलें आनी हांगाची सिस्टरां हांवें तांच्या मेळांत सिस्टर जावन भरती जावंक खुशी व्हरतात म्हूण तिळशिलें. बिस्पाची कबलात आसल्यार तशें जावं. हांव मागणी शिकोन आसा म्हूण तांतू बरयलें आनी जापीक राखून रावलीं. तितल्यार म्हज्या मायफिरगजेच्या मनशांक म्हजी गरज पडली. तांकां म्हज्या सेवेचो उगडास आयलो. तांणी म्हजे विशीं बिस्पाक बरयलें आनी हांवें पाटी फिरगजेक येवंक विनंती केली. तितल्यार बिस्पान म्हज्या अत्मीक डिरेक्टरा लागीं उलोवन म्हाका म्हजे फिरगजेक पाटी वचूंक आदेश दिलो. तशें म्हळ्यार तूं कोवेंतांत पाटी गेली? वय बिस्प खुद्द म्हाका मेळोवंक आयलो आनी हांवें धार्मीक भयण जावच्या की पाटी वचून फिरगजेंत कार्याळ जावचें बरें म्हणालो आनी थंय रावची विलेवरी करता म्हणालो. अशें हांव पाटी म्हज्या घरा पुतिनचिरा आयली. हांव पाटी येताना जायते जण म्हाका स्वागत करूंक आयती आसली. म्हज्या गाया विशीं सगळ्यांक खबर फायस जाल्ली. पूण पाटी येतस म्हजी भलायकी बिगडली. म्हाका जेवंक खावंक जालें ना. सोम्याचे कश्ट सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार आयले आनी हांवें ताका बुजोवंक प्रयत्न केलें. तितल्यार थोड्या धार्मिकांनी म्हाका रावच्याक थोडो जागो दान दिलो आनी म्हाका एक घर तयार केलें. हे दिशेन बाप विदायत दिल्ल्यान मुखेलपण घेतलें. घर बिस्पान आशिर्वादीत करूंक हांवें विनंती केली. पूण बिस्प आयलो ना. बगार ताणें ताचो कार्यदर्शी
बाप जॉन वुकानाक धाडलो. अशें 1913 वर्साच्या ऑक्टोबर 7 तारखेर म्हजें घर आशिर्वादीत जालें. तुवें त्या घरांत रावून कितें केलें? दिसा वेळार म्हज्यो तेगे इश्टिण्यो म्हाका सांगात दिताल्यो. आमी सोगांनी सांगाता मेळोन बोऱ्या करण्यांनी दीस पाशार केले आनी तांचे पैकी एकली राती रावताली. अशें जें कितें हांव पयलें करताली तेंच वॉडा उर्बेन हांवें मुंदरसिलें. सकाळीं 6 वरार मीस, उपरांत मागणें, नियाळ आनी सेवा. आत्मीक डिरेक्टरान आख्ख्या दिसाचे कार्यक्रम मांडून हाडले आनी हे दिशेन थोडीं नियमां रुपीत केलीं. कसलीं ती नियम आमकां सांगयात गे? म्हजी सेवा म्हजे फिरगजेन मात्र सिमीत करूंक आनी विगाराची परवणगी नासतना हेर जाग्यांनी वचूंक आडवारिल्लें. हांवें कोणायच्या घरा रावूंक नातिल्लें. गरज तर विगारा लागीं विसारूंक आसलें. हांवें एकल्यानच खंयच्याय पिडेस्ताच्या घरा भेट दिवंक नातिल्लें. म्हळ्यार दोगांनी अशी म्हणून वय तशेंच म्हज्या घरा कोणायकी रावच्याक अवकाश नातुल्लो. हे रुली रेग्रो तुका आनी तुज्या इश्टिण्यांकी बांदतल्यो गे? सारकें. अशें हें घर एक कोवेंता तशें जालें आनी पवित्रकायेचें केंद्र जालें. ऑक्टोबर म्हयन्यांत रुजार मायेचें भक्तीपण ह्या घरांत विशेशता जालें. 1 ऑक्टोबराच्या शुक्रारा म्हाका एक सर्गितावन संदेश आयलो. संदेश आयलो कसलो तो? घर फुलांनी सजोवंक आनी भाग्यवंत कुटुंबाच्या दर्शनाक तयार जावंक. तशें जालें. हांवें संदेशा प्रकार दिसपोडते म्हजें घर फुलांनी सजयलें, तेर्स केलो आनी भरवशान भाग्यवंत कुटुंबाच्या येण्याक तयाराय केली. शेकी 1914 वर्साच्या मे म्हयन्याच्या 14 तारखेर म्हजें मिसांव स्वस्त जालें. कसलें मिसांव? आदल्या दिसा 13 तारखेर त्रिचुरचो बिस्प मेनाचेरीन म्हज्या घराक भेट दिल्ली आनी हें घर कित्याक एक कोवेंत म्हूण मानून घेवंक नजो म्हूण सांगलें. म्हजो आत्मीक डिरेक्टर तो वळतई सर आसलो. बिस्पाचें चिंताप आयकून ताका भरवसो उदेलो. उपरांत तांणी दोगांयनी हे विशीं वरोवन पळोवन म्हजें घर भाग्यवंत कुटुंबाचें धार्मीक मेळाचें घर जावन स्थापन करूंक निर्धार केल्लो म्हूण म्हाका कळीत जालें. तांणी म्हाका ह्या नव्या मेळाची पयली वडील जावन नेमक करूंक खुशी व्हेल्ली. म्हजे तेगा सांगातीणी ह्या मेळाची पयली सांदे जाले. तशें त्या 14 तारखेर तुका सगळें समजलें आनी समजतना तूं एका धार्मीक मेळाची वडील आनी तशेंच एक श्रेश्ठ वडील न्ही जाली. हें सगळें देवाचें योजन. देवान म्हाका विंसिल्लें, कश्टा मुखांतर पार केल्लें आनी बावार्थांत तीर केल्लें म्हूण म्हाका त्या दिसा स्वस्थ जालें. देखून बिस्पान मे 13 म्हाका भेट दिल्ली. म्हज्या घरांत एक नवो धार्मीक मेळ सुरू जाता म्हूण म्हज्या फिरगजेच्या लोकांक व्हड संतोश जालो. दुसऱ्या दिसा बिस्प पुतिनचेराच्या इगर्जेक आयलो आनी बिस्प येताना घांटी मारिल्ल्यो. लोक व्हडा संख्यान जमलो. आमकां आपोवणें दिल्लें. आमी गेले. हांव बिस्पान म्हाका धार्मीक नेसाण दिलें आनी म्हज्यो धार्मीक आंगवण्यो स्विकार केल्यो. म्हाका मरियम तेरेजा म्हूण नांव दिलें. असलें एक औचित्य आनी चिंतिनातलें घडीत पवित्र सभेचे चरित्रेंत पयल्ले फावटी दिसता. धार्मीक मेळ घडन एका उमेदवाराक श्रेश्ठ वडील करचें सगळें एका दिसान जगल्या भाशेन घडलें. म्हळ्यार बिस्पाक कांय देव असो थाळो आयकलो दिसता. तुर्त कर, फाल्यांच कर आनी तेरेजाक वडील कर म्हणून देवान वत्त आयकली म्हूण दिसता. ते विशीं तांणी म्हाका कांय सांगूंक ना, पूण भाग्यवंत कुटुंबा वरवीं हें सगळें जालें म्हूण हांव पाती येतां. बरें, ताच्या उपरांत कितें जाता? सांग मरियम तेरेज. बिस्पान नव्या मेळाचें संविधान केलें. सिलोन भाग्यवंत कुटुंबाच्या मेळांत हांवन तांणी हाडयलें खंय आनी उपरांत कार्मेलीत माद्री मुखांत तें तर्जुमो करून म्हजे हातीन दिलें.
हें सगळें 2 म्हयन्या भितर जालें. तशें म्हणटना विस्पाची गोळीक जबाबदारी हातूंत स्वस्थ जाता. तुज्या नव्या मेळाची विशेशता कितें आसली? मोटव्यान सांगचें तर चलयांक शिकप, चलयांक शिवण आनी असली वृत्ती शिकप, पिडेस्तांची भेट आनी मोरतेल्यांक आत्मीक कुमोक. तुमचो हो मेळ वेगान वाडलो? सुरवेर हांव आनी म्हजी तेगा सांगाती आसल्या आमकां सडीत शिकप आनी तरबेती नातल्ली. पूण थोड्या दिसांनी आमकां उमेदवार आयली. आमचे लागी आस्त, इस्कोलां, संस्थे, आस्पत्र्यो नातुल्ल्यो. पूण लोकां पासत वावुरचे उदारपण आशिल्लें. हे वरवीं आमचो धार्मीक मेळ घडयेन वाडलो आनी भोंवती लोकां मोगाळ जालो. दुबळ्या आनी पिडेस्तांतय आमची सेवा वाकण एक फावो जाली. तो वळो सडावत माद्री कोवेंता भितरच मागण्यान आनी ध्यान नासुल्ल्यो. पूण आमी लोकां मदें वेतेल्या जाल्ल्यान लोकांक तें पसंद जालें आनी आमी करचो वावर दोळ्यांक दिसलो. देखून जायत्यो चलयो आमच्या मेळाक भरती जाल्यो. पूण हो नवो मेळ तुका चलोवंक कसलीं पंथावनां या चॅलेंजस आसले? सामाजीक सेवे मुखांतर नवो मेळ चलोवंक एक सवाल जालें. थोड्यांक आमी लोकां मदें बरसोवचें बरें लागलें ना. आमचे लागीं घरां, तरबेती केंद्रां आनी दिसपडत्या जिविताक पयशे नातले. बाप विदायतील आमचो राखणो आनी मार्गदर्शक कसो आसलो. पूण इतल्या जाणांक जिवंक आनी मिसावाक म्हणून कितलो दुडू आसल्यार उणसो जालो. थोड्या उदार मनाच्या धर्मिश्ठांनी आमकां आदार दिलो. अशें आमचो वावर मुखार गेलो. तुजो हो वावर सेन्स मुखार सून वेताना देंवसाराचे उपाद्र मुखार सून येतले गे? देंवसाराचे उपाद्र आतां सडावत राती मुंदरून गेले. दिसा मदें हांव वावराचेर आसतां तें उणें जालें. पूण दीस बुडतस देंवसार कार्याळ जालो. तूं मेळाची वडील जावन आसतना तुका सुरविल्या दिसाचे कांय तरी उडास आसा गे? सुरविल्या दिसांनी आमी सोगांनी जायतो वावर केला आनी वाजन वावयला. आमचे लागीं कसल्योय सवलत्यो नातुल्ल्यो. आमच्या मेळांत भरती जाल्ल्या चलयांक जेवंक, रावंक आनी फावो ते न्हेसूंक दिवंक आमचे लागीं तांक नातली. तरी ह्या चलयांनी व्हडा उमेदीन आनी धैरान सगळें सुदारसून व्हेलां. आजकाल हें सगळें चिंतूंक जावचें ना. एका वर्सान हांवें एक प्राथमीक इस्कॉल सुरू केलें. आमचे लागीं शिक्षकी नातुल्ल्यो. कार्मेलीत माद्रींनी आमकां उदार मनान तांच्यो दिल्यो. एका वर्सा उपरांत सरकारान आमच्या इस्कॉलाक मान्यता दिली. उपरांत हे दिशेन हांवें वावर केलो. शेकी थोड्या वर्सांनी इंग्लीश मिडियम पर्यंत सुरू केलें. जायत्या याजकांनी आनी हेरांनी आमकां आदार आनी प्रोत्साह दिलो. हे वरवीं नवीं कोवेंता, इस्कॉलां, हॉस्टेल हेर संस्थे सुरू केले. विस्पासो आधार आनी सहकार आमकां आसुल्लो जाल्ल्यान सगळें साध्य आशिल्लें. हांव कांय शिकपी न्हय, वाचूंक आनी बरोवंक मात्र येतालें. त्या शिवाय भलायके बरीत न्हय. पूण जें कितें म्हजे वरवीं जालें तें सगळें देवाच्या कृपेन म्हणलें हांव जाणा. ताचें नांव हरसिल्लें जावं. पूण जियेली फकत 50 वर्सां, अकालीक मरणाक बळी जाली. म्हजें जिवीत मोटवें तरी तातूंत म्हाका तृप्ती आसा. 12 वर्सां हांवें म्हज्या नव्या मेळाची वडील जावन निस्वार्थी आनी प्रामाणीक सेवा केल्या. 1926 वर्साच्या मे 10 तारखेर तुमपुरांत आमचें नवें गोवेंत आशिर्वादीत आसलें. त्या दिसा लोकांचे केटे वरवीं आल्तारी लागीं आसली ग्राद कोसलो न्हू म्हज्या पांयार पडली आनी हांव गायली. म्हजो गायी चिकित्सा केल्यार गूण जालो ना. उपरांत म्हाका चालकुडी आस्पत्रेक सर्जरी केली. पूण गायी बरो जालो ना. म्हजी भलायकी पाड जाली आनी म्हजी निमाणी घडी लागीं आसा म्हूण म्हाका भोगलें. जून 6 तारखेर बाप विदायतिल्ल्यान
म्हाका माकणेसो साक्रामेंत आनी कुंभार दिलो. म्हजी आशा नासतना बिस्पाच्या आदेशाकाल म्हाका कोवेंताक व्हेलें. कोवेंतांत म्हजे भोंवती सिस्टरांक उल्लेख करून हांवें म्हजी निमाणी उतरां तांकां सांगली. तुमी म्हजे विशीं खंत करिनाकात, तुमची काळजां दुखेस्त करिनाकात. म्हजे संवसारी पयण आखेर जावंचार आसा. सर्गींच्या बापाची खुशी जावं, आमचो मेळ ताच्या बाळपणार आसा. देखून तुमी जबाबदारेन हो मेळ पोसा, प्रामाणीकपणी वावुरा. तुमच्या वडिलनेक विदेय जाया, एकामेकाचो मोग करा आनी एकामेकाक आदार दिया. उपरांत बाप विदाय तिल्लाक म्हज्या मेळाची जबाबदारी दिली आनी म्हाका धर्नीर मांद्रेर निदावंक विनंती केली. तितल्यार बाप विदाय तिल्ला दिंभेर पडून मागणें करूंक लागलो आनी हेर सिस्टरां ताच्या मागण्याक मेळ्ळीं. जून 6 आनी 7 दीस पाशार जाले आनी 8 दीस उदेलो. सकाळीं 10 वरार बाप विदाय तिल्लान परत मागणें शिकयलें आनी म्हाका भागेवन कुटुंबाक समर्पिलें. सांजेर 8 वरार हांवें प्राण केलो. दुसऱ्या दिसा म्हज्या मरणाची रीत जाली आनी म्हाका कोवेंताच्या कोपेलांत निकेपिलें. समरियम तरेज, तुका सांत म्हणून पासारची एक प्रक्रिया या वावर केदळ सुरू जाल्लो. 1980 आनी 2 वर्सां म्हाका सांती म्हूण प्रसारचो वावर केरळाच्या इरिंजिला कुडांत सुरू जालो आनी हाका पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान 2000 वर्साच्या एप्रील 9 तारखेर म्हाका भागेवंत म्हूण प्रसारलें आनी पापा फ्रांसिसान 2019 वर्साच्या ऑक्टोबर 13 तारखेर म्हाका सांतीन म्हूण प्रसारलें. प्रस्तुत वर्सा भागेवंत कुटुंबाचो मेळ प्रारंभ जावन 106 इयर्स जातात. प्रस्तुत ह्या मेळाची परिगत कशी आसा? सासवाच्या बियाबरी हो मेळ वाडला. हांवें मरच्या आदी 3 कोवेंतां स्थापन केल्लीं, उपरांत तीं वाडलीं. 1970 आनी 1978 वर्सा हो मेळ पोंतिफिकाल मेळ जावन मान्यता जोडूंक पावलो. प्रस्तुत ह्या मेळांत 2000 अपरा चड सांदे आसात आनी तीं संवसाराच्या 14 राष्ट्रांनी, भारतांत आनी भायल्या गांवांनी, 9 प्रांतांनी आनी 2 सहप्रांतांनी 250 कोवेंतांनी कुटुंबाचे आपोस्ताला दीत सेवा दिवन आसात. सासवांचे बी ओंपोल्लें तें आज रूख जालां आनी रुखाचे फांटे विस्तारून संवसारभर पसारल्यात. आनी आमकां न्ही जाय की व्हरते अभिमानाची गजाल, कित्याक म्हळ्यार आमच्याच शेजारी राज्याची एक सांतेण जावन आसाय. आमकां न्ही जाय की व्हरतो अभिमान आनी गौरव. सा मरियम तरेज, आतां आमच्या अखंड मनशा कुळाक कसलो एक संदेश तूं आमच्या टी व्ही मार्फत दिवंक शकताय? आमची जिणी देवाचें देणें, देखून आमी ती ताच्या आनी पेल्याच्या सेवेंत करशिल्यार मात्र ती अर्थाबरी जाता. देवाचो मोग काळजांत आसल्यार पेल्याची सेवा करूंक प्रेरण मेळटा. देखून देवाचो मोग तुमच्या जिविताची वाट स्वस्थ करूं आनी तुमकां जिविताच्या समस्यांनी तुमचो भरवसो जावं. पिडा शिडा आनी कश्ट येतात म्हणून भियेनाकात. ह्या मुखांत्र देव आमकां पारकिता म्हणलें उडास दवरा. देखून देवाक मानता तसली जिणी जियेया आनी जिवीत फळां बरीत करा. देव बरें करूं. सामारियम तेरेज, जशें हर एक सांत या सांतिणी तांच्या जिणींत तांच्या जिणयेच्या काणयेंत एक प्रेरण आसता, तशें तुज्या जिवितांत तुवें केल्ल्या वावरांत एक विशेष प्रेरण आसा, जावं तें पिडेचें जावं भक्तीपणाचें या सांतीपणाचें. तुवें तुजो वेळ आमकां दिवन आमच्या विक्षका खातीर तुवें चलोवन आयिल्ली वाट आमकां सांगिल्ल्या खातीर तुका परत एक पावटी देव बरें करूं म्हणटा. तुजें मागणें तुजें बेसांव आमच्या समेस्ताचेर आसूं दी अशें म्हणून आशेतां. देव बरें करूं. मोगाच्या विक्षकांनो, सांता लागीं संवाद ह्या कार्यक्रमांत आज आमच्या संगता सा मरियम तेरेज जावन श्रीमती क्लिटा नोरोन्ना
आज तिने वो पात्र भोव अपुर्बायेन आमच्या मुखार प्रस्तुत केला. तुमकां सबार जाणांक कळीत आसतलें की ती एक भोव अपुर्बायेची नाटी जायत्या नाटकांनी जावं सामाजीक या धार्मीक तिणे विविध तरांचे पात्र कर्ण लोकांची मनां ती जिखल्या. तशेंच ती एक अपुर्बायेची कार्यनिर्वाहकी जावन आसा, एक समाज सेवकी जावन आसा. सगळ्या दैजी वर्ल्ड वीक्षका तर्फेन श्रीमती क्लिटन ओरोनाक आमी देव बरें करूं म्हणटा आसतना फादर रोनाल्ड सेरावो हाका आमी विशेष तरान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार हें कार्यक्रम तांच्या चिंतपान उदेल्लें आनी हें भोव अपुर्बायेचें हांगासर एक संभाशण कितें आसा ह्या संदर्शनचें संपूर्ण पिंत्रावणी केल्ली जावन आसा मनादीक बाप रोनाल्ड सेरावो रेक्टर जेप्पू सेमिनरी हांकां हें आमी विशेष तरान देव बरें करूं म्हणटा. तशें मुखले पावटी आनी एक सांत ह्या सांतेने सांगता आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दायज वॉल 24/7. नमस्कार. सांता लागीं संवाद अ डायलॉग वीथ सेंट्स.